हजाराचो प्रपोजल आसा तो ऑलमोस्ट म्हाजो जाल्लो आसा. हजाचो हावज आहा तो म्हाका सरकारान पुरो डिटेल दिल्ली आहा. ऑल फॉर्मेलिटी जाल्ली आसा आनी कांय हेका लागून उरलेलो आहा. इन्शाअल्लाह आमी एकटे म्हयन्याक नेक्स्ट मंथ म्हणून आमी ते हज हावज म्हाज्या अंडर घेतलो हावज प्रॉपर्टी आनी त्या कन्स्ट्रक्शना हांव मुखार चलो. कित्याक आमचो आमदार मॅडिना आहा ताका लागताले. तसोच आमचो मिनिस्टर आमचो मोविन बुदिनो तेणेंय सांगलां की जिना जे कितें आहा तें करून दिवं. तसोच आमचो TSP आमचो मिनिस्टर विजय सरदेसाय तेजे कडेन ती फायल वयतली कन्स्ट्रक्शना लागून. तेणें म्हाका प्रॉमीस केला इन्शाअल्लाह ते हज हावजा खातीर तुका कितें रिक्वायरमेंट आसा तें आमी करतलो. आनी माननीय मनोहर पर्रेकारान आमकां प्रॉमीस केल्लें ते हजाचो हावज पयलीं केल्लो आनी तेजी उतरगा सकयल घालून आमकां हजाचो प्लॉट दिल्लो आसा. We got the subsidy, the previous, and down the Supreme Court, they cut out and all. Now Narendra Modi Prime Minister, they have the good scheme for the sheep. Inshallah, next year maybe some are going for sheep. Maybe I think so 60,000 and 65,000 for Haji. For sheep, for going for Madina, only 3 days. And people are happy from I mean talking about UP, Bihar, they don't afford for money and all. They are happy and they also demands. So Sarkar have to put the sheep because of subsidy.